Anger erupted across nearly 8 villages after machinery and trucks were deployed to construct a multi-crore water resources department barn on the Zuari River at Mirabag without taking locals into confidence. Facing strong public opposition, the machinery was forced to withdraw, while a contractor's hybrid vehicle was reportedly damaged amid the tense situation. हे गणितले अशें दिसून येयलां आमकां आतां की जे कितें चल्लां ते अधर्माच्या मार्गान चल्लां, कायदेशीर काय ना, तेजी कागदपत्र म्हण कितें हें म्हण तें म्हण एक सरकार एक उर्मट पद्दतीचो कॉन्ट्रॅक्टर हातीन धरून लोकांची दहशत निर्माण करून हे आपले बेकायदेशीर जे प्रोजेक्टाचे जे प्रकल्प आसात ते खंय तरी लोकांचे लादपाक सोदता हें सिद्ध जाले कडेन आसा. तेन्ना आमी ह्या सरकाराक सांगूंक सोदतात की हे तूं जे कितें चलयलां अधर्मान लोकांचे नाका आशिल्ले प्रोजेक्ट हाडून लोकांचे लादून हे तुमी यशस्वी जातल्यान जिखतले हे तुमी स्वप्नां चिंतूं नाकात. आज गोंयभर तुमचे विशय जे पळय अप्रचाराचे जे कितें पसरलां तुमचो तो कितें चल्लो वेव्हार तो असंतोश पसरले कडेन आसा गोंयभर तो आज वाडत चल्ले कडेन आसा. आज तुमी विनाशा कडेन तुमची वाटचाल चल्ले कडेन आसा. जागी जायात, अजूनच जागी जायात आनी हे लोकहिताच्या मार्गान वाटचाल करात, नाजाल्यार तुमचो हो समाज हो गांव हो गोंय तुमकां खंय तरी जाग्यार बसोवचे शिवाय रावची ना. काल आमी ह्या दिसा 2 वर्सां जालीं आमी हे बंदाऱ्या लागून आमगे हांगा सगळे गांवां डिस्टर्बन्स जाले कडेन सगळें आशिल्लें हें सगळ्यांक खबर आशिल्लें. कोणाकूच हो बंदार म्हणटा नाका आशिल्लो कित्याक सगळें आमच्या गांवच्या लोकांनी महिलांनी हें कितें घडलां गांवांत तें सगळ्यांक खबर आसा म्हणून तो आमकां बंदार म्हणटा नाका आशिल्लो. दुसरें आमी काल एक महासभा घेतलेली हांगा सकयल आमगे सगळे 8 गांवचे जे एफेक्टेड आशिल्ले ते लोक येयल्ले तेंकां सगळ्यांक घेवन आमी मिटींग घेतली आनी काल जाहीर केल्लें की आमी हें काम चालू करपाक दिवचें ना म्हणून. पयलीं म्हणल्यार कित्याक ते कामां कांय पेपर्स नाशिल्ले कांय ना लिगल डॉक्युमेंट्स ना कांयच नाशिल्लें, परमिशन नासलेलें, एनओसीज नाशिल्ल्यो, कांयच नाशिल्ल्यो कळ्ळी. सो आमी तांकां सांगलेलें 100 फाटी आमी ते हांकां मिनिस्टर हेका आमचे WID ऑफिसर आशिल्ले तांकां सगळें आमी सांगलेलें की लोकांक विश्वासाक घेया आनी हें काम चालू करा म्हणून. ते कशें आयकलना जालें. 2 वर्सां आमी तांच्या ऑफिसान दार भोंवन सीएमाची दर तुगेले WID मिनिस्टर दर आमकां सगळ्यांक सांगताले कोणाचोच हें घेतला. सो तेणी आयज काल आमची मिटींग जाली सगळें आमी सांगिल्लें तरी पूण तेंची कापसतात पळय हो कॉन्ट्रॅक्टर येवन आमकां धमकी दिवपाक लागलो तुमी जाता तें करा म्हणून. तांकां सगळे आमची महिला जी आसा तूं म्हणटा तसो आमची सगळी ती जी तेंचो पावर आशिल्लो एक युनिटी आशिल्ली गांव ते सगळो गांव एक आमगे एक जालो. सगळे आमगे सिनियर दर भुरगीं दर महिला दर सगळीं एक जावन तांकां कितें म्हणटा आमी थंय सांगलें की हें तुमकां काम करपाक दिवचें ना म्हणून, हें कशेंच दिवचें ना म्हणून. काल आमी हांगा घरांतूच घातलेलें आमचे हेणे जे गांवकार आसा तेणी की हे कोण कामां इनवॉल्व आसा तांकां तुमी रोखडेच 2 दिसां भितर दाखोवचें म्हणून. आनी आयज साक्षात तो कॉन्ट्रॅक्टर आहले तेगे नवीन गाडी 1 वर्स सुद्दां जालें ना. आयज तेगे 1 वर जालें ते गाडी स्टार्ट जायना. लास्ट जे पोकळी नाशिल्ले तेजी बॅटरी काडली आनी तेची गाडी स्टार्ट केली. म्हळ्यार हो चमत्कार पळय देवाचो आमचो जो बसलो आमचो मारू तेजो कितलो पावर आसा आनी कितें आसा तें आनी हे खेळटा तेंच्या वांगडा हें कितें. आयज न्हू हे गव्हर्मेंट जो आसा BJP गव्हर्मेंट सगळे कडेन हेंची हुकुमशाही चालू जाल्ली आसा. हे लोकांक तर कोणाक विश्वासाक घेयना आनी लोकांचे सेंटिमेंट्स आसा पळय तेय ते अंडरस्टँड करना. काल आमी येदी व्हडली मिटींग घेतली थंय आमी गव्हर्मेंटाक एक मेसेज दिली बाबा आमी हांगा हे प्रोजेक्ट करपाना. तरी आसतना हेणी कापस्ताद करून आयज हे काम चालू करपाक येयले. पूण हे जे गांवचे आमचे मिराबाग गांवची बायलां आनी जे आमचे जे लोक आसात जावं सायडीचे जे आमचे धड्या वयले पणटेमळाचे हे सगळे लोक आयज हांगा येयले आनी तेणी आपलो जो कितें पावर आसा पळय तो दाखोवन दिलो. आमी ह्या गांवच्या खातीर आमची ही सैम आमचे राखपा खातीर आमी कितें करपाक शकता हें आयज ह्या सगळ्यांनी आयज दाखोवन दिल्लें आसा. आनी दुसरी गजाल काल आमी देवा कडेन आमचो मारू देवा कडेन एक सांगणें घातलेलें जो कोण हांगा हे तुमकां जे देवांची देवळां आनी आमची जी सगळी सैम निसर्ग काबार करपाक येतले तांकां तूच खंय तरी बुद्ध दी आनी तूच तांकां कितें तें दाखय म्हणून. आयज ह्या देवाची इतली सासाय